Okay, I'll text you. Okay, bye. Hi, Seema. Oh, hi, Pamela. Hi. How are you? I'm good. Meet my auntie, Crystalline. अगो माकिते आला आणि हे कोण हो? Hi, Auntie. Keshaha. अगो कोंकणी उलयत मुगो ते? होय तू म्हाका इन्सातली मुगे हांव कोणाक वोट कोत्ता हे सीमा मल्होत्रा आणि तू जाणा आंटी सीमांक लागून फर्स्ट टाइम आमच्या गोंयच्या सायबाचे फेस्त आम्ही UK पार्लिमेंटान सेलिब्रेट केला. गोयन सायबा फेस्ट UK पार्लिमेंटान केला? होय वालोर गो तुक बाय वालोर. आणि आंटी तू आता म्हाका सांग तू NHSान फोन केल्यार तुका अपॉइंटमेंट मेवता? अपॉइंटमेंट होंडा पडपा 20 साल मुगेले अजून एक पासून अपॉइंटमेंट ना तेंगेले. शी And what about safety in your community? सेफ्टी पुलिसा फोन केला चोय पुलिस सगळे जात्री येताय दुख पुसपा मुगेली. That's why the Labour Party wants to have 13,000 more police officers. 13,000 न्यू पुलिस ऑफिसर आणि NHS लागून किती करता तुम्ही? We want to have 40,000 more appointments a week. 40,000 more appointments a week. 40,000 आंटी. And Seema, you want to tell her about education? We want to make sure in your grandchildren's school, we have more teachers, we have free breakfast clubs in primary schools, we have more on the curriculum like music and drama. मुगे चेडाचे शिकण पासून ब्रूथ मुगे नात्र तरी शिकण मुगे नाव वयर काटली पूण रागो हे सगळे कोपा लेबर पार्टी आणि सीमा कोल वोट कोपा पडो न्हू. होय आंटी ऑन द 4th of July. हांव मुगे शेजऱ्यांक सोयऱ्यांक भावा भयण्या सगळ्या सांगता सीमा वोट कराय आणि लेबर पार्टीया वोट कराय. तुमक जर बरो फुडार जाय जाल्यार वोट फॉर लेबर.